सुमेस्तांक नमस्कार। हांव तोट्टामचो विगार मोती फेस्त दवन आयलें परवा 8 तारीखेर म्हणजे परवा सोमारा आमचें मोती फेस्त मोरया मायेच्या जल्माचें फेस्त। मोती फेस्ताक आनी प्रकृतीक वा फुलां फळां रांदवेक बरी सैरीक आसा। देखून हे गमनांत दवरून आमची कॅथलीक सभा तोट्टाम घटक आदल्या वर्सा 2 दिसांची रांदवे मार्केट तांणी केल्ली, पूण ह्या वर्सा एका दिसाचें रांदवे मार्केट सप्टेंबराच्या 7 तारीखेर आयतारा म्हणजे येवच्या आयतारा सकाळीं 9:15 वरांतावन केदळा मुगदाता तितून पर्यंत म्हाका निघंट वेळ सांगूंक जायना। आतां हांगा ऑनलायन फेसिलिटी आसा आमच्या कॅल्विन आनी नानून तांणी ऑनलायन फेसिलिटी तुमकां सली जायची म्हणल्या खातीर ऑनलायन म्हण सांजेर 5 वरां आयल्यार तुमकां तरकारी मेळची ना, तुमी सकाळींच येवचें ऑनलायन बूक केली जाल्यार। आतां हे आमी हाका एक सर्वधर्म एक रंग दिला वा ताका तांचो सहकार विचारला। आमच्या उद्घाटन कार्यक्रमाक रमेश तिंगळाया, रामाप्पा सालियान, शबीर, UBMC, CSI पास्टर्स पुराय येतात आनी मार्केट सप्तांकी ओपन आसा हांगासर। आमच्या तोट्टा आमदारांक मात न्ही सकट समर्थीच्या लोकांक आनी शेजारच्या फिरगतीच्या लोकांनी येवयात ह्या मार्केटीक, पूण वेळार या मागीर रांदवे म्हणून सुरसूर नाका। आनी तो स्पेशालिटी काय म्हळ्यार हे सावयव वा ऑर्गॅनीक ईट घाल्ली कृषी गटाची वा ती रांदवय न्ही, देखून फ्रेश मेळटा आनी कोण पळय बेळ्ळें करता ताका इल्लो फळ मेळचे न्ही, ताज्या वावराक इल्लो फळ मेळचे म्हणल्या खातीर कातोलीक सभेन एक फेसिलिटेटर जावन दोगांय मदें या कोण बाईक परचेस करता आनी कोण बेळ्ळें करता तांच्या मदें एक सैरीक करून घाल्या। देखून कातोलीक सभेचो रोल काय म्हणल्यार फेसिलिटेटर मात, देखून तुमी सक्कड येया आनी हाचो फायदो जोडा। हांवें सांगलें मोती फेस्त म्हळ्यार प्रकृतीक वस्तू संबंद आसा, कोबू कणशी रांदवय आनी रांदवे नासतना मोती फेस्त जायना। परवा 7 तारीखेर सप्टेंबराच्या सकाळीं 9:15 वरार हें उद्घाटन कार्य आनी ताचे उपरांत रांदवेची मार्केट ओपन आसता। तरेतरेचे रांदवे आसतली। हांव चिंता भेंडे, घोसाळी, पडवळी, तवशी, आळू देंटो, आंबाडे आनी कितें तुमी येवन पळया न्ही हांवें सांगच्या की। देखून मागीर सुरसूर नाका तापोवना म्हणून तुका सप्टांक वापण येता आतां सप्टेंबराची 7 तारीख सकाळीं 9:15 वरांतावन केदळा तेदळा पर्यंत मात एंड टायमी दिना। तुमकां सुमेस्तांक मोगाचो स्वागत तोट्टाम फिरगतीच्या कातोलीक सभेच्या गटाक येता आनी लायक आयोगाक तुमकां सगळ्यांक मोगाचो स्वागत। नमस्कार।